बोनस आहे मला सकल माल लगा बात राइट आ गेल अच्छा 17 सेंट एंटनी फेस्टिवल कपाचे वस्ताद दवरतात मारगांव स्पोर्ट्स क्लब हांकां आमची परबी तेच परी हांगासर मागता दोन्ही टिमी जायत आनी हांगासर येवन लायन अप करूंक मागता दोन्ही टीम रावचे आनी भुरग्यांचे गुण वाडोवचे म्हणून मागता देव बरें करूं। आनी हो टोर्नामेंट एक फादर आमी तुमकां सांगूंक सोदता आमी फेस्ताकूच करताले पूण आतां तुमी आयल्या तेन्ना सावन 3 जावपाक लागले 13 दीस सो खोपेलाडेन तयारी आनी मिसाक वचपाक मातशा भुरग्यांक सगळ्यांकूच त्रास जाता म्हणून आमी हो मातशा फाटीं व्हरतात देव बरें करूं फादर। आनी एक फावट आतां आमच्या मदें हाजीर आसात साउथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे उपाध्यक्ष बाब सिद्धार्थ गांव देसाई मागता ताणें भुरग्यांक 2 आपली मोलादी उतरां सांगूंक। सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लबान ऑर्गनायज केल्लो हो टुर्नामेंटाच्या फायनलाक आमचे मदीं आसा आमचे फादर जॉर्ज तशेंच आमचे दुसरे फादर जुजे आतांव कोस्तांव तशेंच आमचे विलेजीचे प्रेसिडेंट GFAचे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर्स जमिल्ले सगळे क्लबाचे मेंबर्स आमचे फुटबॉल प्रेमी जमिल्ले म्हणजे मोगाळ भावनान भयणीनो आज खऱ्यांनी फादरान आमच्या एक बरी मेसेज सांगल्ली आसा की कितलीशेच वर्सां जाली हांव 17 इयर्स आमी ह्या भुरगे तांकां एक दुसऱ्या भुरगे येतात तेन्ना तांचे मॅच पळोवपाक तांचे आनीक सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लब आमचो म्हाका दिसता कितलीशी 17 वर्सां जाली आमच्या ह्या भुरग्यांक एक दुसरे बरे भुरगे हाडून आमी टुर्नामेंट करून जावन तेंचे खऱ्यांनी क्लबाच्या सगळ्याक यश आवडीता। आनीक एक मुद्दम सांगूंक सोदता ह्या क्लबा तेच परी आमचे मदें आसात आमचे फादर तेच परी आमचे मदें आसात GFA तेच परी आमच्या मदें आसात तेच परी the final Clive Miranda Margao Sports Club
मानिष्ठाताय तांकां रनर्स अप ट्रॉफी आनी कॅश प्राइज ऑफ ₹40,000 दिवचे. म्हाका सगळ्यांनी ताळे मारून तांकां तांची उर्बा आडवची. बेस्टॉल कपाचे वस्ताद मारगांव स्पोर्ट्स क्लब. सगळ्यांनी ताळे मारून तांकां शाबासकी दिवची. बसून आशिल्ले सगळे आमचे भाव आनी गेम चोवपाक म्हाका बरें दिसना. गेम चोवपाक तुमी जोऱ्यान आसात, कोणाचेर कितें पडटा ते उतरां आयकूंक तितली जावची ना. पूण एकूच खेरीत भाशेन पोरबी पयले सुवातेर आमचे सेंट एंथनीचे क्लब 17वो टुर्नामेंट घडोवन हाडटात. अशें जावंक जाय आसलो तो फेस्ता दिसा सांत आंतोनीचे फेस्ताक ज्या दिसा चिंततालो हांव कित्याक करता म्हण त्या दिसाक आमची फेस्ताय बी जोऱ्यान आनी व्हडले दोबाज्यान आमी करता आनी ते पावचे ना घरा लागीं कुकसांव आनी हांगासर ग्रावंडार पावचे ना म्हणून तो आज फेस्टीव काप तांणी करीत आयल्यात आनी सदांच सांत आंतोनी हे काप करपाक तांकां आदार दिवंक म्हणून आमचे आवंडे. दुसरे सुवातेर दोनूय गेमी एकदम बऱ्यो खेळटात. सेरावली आनी मारगांव दोनूय शेजारी ते दोगांयची गेम बरी जोऱ्यान घेता. दोगांयकूय गेमीक पोरबी कित्याक अजून पर्यंत कोण हारता ते अजून पर्यंत आमी नकडो. जशे परी हावजी एकल्याकूच लागल्या म्हणजे फातोड्डा तेच परी हांगासर कितें तेका ते आमकां अजून खबर ना. पूण एकूच केळगुड्यांक खेळटात ते पूण मोतींत आसूं दी. पयलो संदेश म्हणल्यार केळगुड्यांक टॅलंट गूण खेळपाचो आमचे गोंयकारांचे काळजांत आनी रोगतांत आसा तो सांबाळचो. बिस्तर गूण हाडल्यारूच जायना. तांणी व्हेरी गुड शॉट, वेल डन. म्हणटकूच डेडिकेशन आसूंक दी, हार्ड वर्क आसूं दी आनी तुमी सदांच ह्या खेळाचो मोगी तुमी जावचे म्हण आमचे आवडे. दुसरी मेसेज म्हणल्यार आतां फायनल जातले, जिखणारांकूय प्रायज आसतलो, हारणारांकूय प्रायज आसतलो, कॅश प्रायजूय आसतलो. हे दुडू घेवन बारांचेर बसचे न्हय ही एक मेसेज दोनूय क्लबा लागीं मागता. आमचे मॅनेजर्स बी आसात ताका प्युअर आवाजूय करतल्यांक देव बरें करूं. खबरो सांगल्यार आवाज जाता जायते फावटी म्हणजे सांगूंक सोदता इतलीच. भुरग्यांक आयज इंटरव्यू आयकतालो हांव ब्रुनोचो. फेडरेशन कप जिखल्या तेन्ना पिवपाक देखून हात लावून आतां पिवंक लागले. तेन्ना बसता फ्रेंडशीप कप घेता आमी. म्हणटकूच बाबा बिंदो तुमकां काळजांच्यान खोलायेनसान दिनवासता. म्हजी पोरबी तशी युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब सेरावली हेकाय पोरबी. ह्या फायनलीच्या सुवाळ्यार आयज आमचे मदें मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसात. आमचे साउथ गोवाचे जिल्हा पंचायतीचे वायस चेअरपर्सन आनी म्हजे उमेद बाब सिद्धार्थ गांव देसाय हो सदांच आमच्या ह्या क्लबाक तेंको दिता. तशेंच कसल्योय एक्टिविटीक आमच्या मदें आमकां सपोर्ट करता आनी आमचो टायम वेस्ट करून आयज मुद्दम म्हूण आमच्या मदें हाजीर जाला. तुका आमी ह्या क्लबाच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे किस्तोद बाब एक टॅलंटेड यंग अँड डायनॅमिक आमचो सरपंच जो सदांच आमच्या फुटबॉलाच्या ह्या भुरग्यां खातीर सदांच वावुरता. आमची जर तो केन्ना खंय आमी पळयला पळय मिटींग सुद्दां खंय आसत जाल्यार मिटींगेक प्रायोरिटी तेगे आसना. जे फुटबॉल आमचे भुरगे आसतात तेंचे खंय मॅच आसता तांकां प्रायोरिटी आसता. आमी सदां तांकां एक्सक्यूज दिल्ले आसा की तूं फुटबॉलाक आमचे सदांच पयली प्रायोरिटी दिवची म्हणून. हे आमच्या गांवच्या भुरग्यांक घेवन तो म्हाका दिसता गोंयभर सगळ्याक
आयज फुटबॉला खातीर मॅच खेळोवपाक घेवन गेल्लो आसा आनी तशेंच आमचे बाकीचे जे क्लबाचे मेंबर आसा तांकां हांव सदांच पळयता. आमचो आगोस्तीन बाब आसा, आमचो जो जिल्हा पंचायतीचो अकाउंट्स ऑफिसर, आमचे फासीक बाब आसा, आमचो प्लेयर, जे इतले भुरगे बरोबर भुरगे आसा जे क्लबा खातीर जेन्ना टुर्नामेंट आसता नाल्यार क्लबा खातीर वावुरपा आसता तेन्ना केन्नाच आपूण खंयच्या पावंड्याचेर उंच आसा हे ते केन्नाच पळयनासतना ह्या क्लबा खातीर ग्रावंडार येवन तेमी काम केल्लें आसा. आणि तेच काम पळोवन हे सगळे क्लबाचे मेंबराक जावन आयज इतले वर्सां क्लब हो इतलो बरो चलयता आनी इतले बरो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा. आणि हे करता आसतना म्हाका दिसता सगळ्याचे आज आमचे आमदार येवपाचे आसले पूण ते पावला एक कारणाक लागून. पूण सदांच जे आयज डोनेशनाक लागून खंय तरी टुर्नामेंट करप म्हळ्यार त्रास जाता, पूण ह्या क्लब केन्ना टुर्नामेंट करता तेन्ना आमी जावन टुर्नामेंटाक त्या आदार करपा खातीर आमची आशा आसता. आणि ते सगळे म्हाका दिसता आमच्या गांवचे सगळे लोक जे आसा ह्या